आमचे एक तुम्ही सगळ्या येऊ कार पहिली आमचे मराठी आसात चीफ इन्स्पेक्टर फॅक्टरी बॉयलर्स दोन विषयाचेर आज आमकां सांगपाचे म्हणल्यार एक म्हणल्यार आज आमी एग्रिकल्चरा विशयी सेकेंड दुसरी आमी व्हिडियो कॉन्फरन्सिंगाचे आमच्या सगळ्या झेडीओ कडेन आज म्हणजे उलोवप जाले हांव आमचे सेक्रेटरी डायरेक्टर सगळे हांगा रावले आनी बाकी सगळे 12 तालुक्याचे झेडीओस तशेंच आमचे जे आमचे क्लस्टर म्हणजे 500 क्लस्टरचे काम चालू आसात तेंचे आमचे सगळे कन्सल्टंट जे वेगवेगळे स्टेटीन जे आसात तेंकां हांगा येवपाक मेळना खरें पूण तरी तेंकां सुद्दां आमी आयज व्हिडियो कॉन्फरन्सिंगाचेर तेंचे कडेन हें केलें की काम आमचें फॉलोअप केलें आनी जेणे करून त्या क्लस्टरां बरोबरच ते फॉलोअप घेता आसतनाच आयज ऑर्गेनीक फार्मिंगाक बडो दिता आसतना सगळे झेडयोक जशें आमी लॉकडावन ह्या टायमा भितर हांव सदींच म्हणटा की जेन्ना लॉकडावन जावन हे कोवीड-19 जावन तर लुकसाण तर सगळींच जाल्या सगळे सॅक्टराचे आख्खी ते मागीर गोंय जावं भारत जावं किंवा वर्ल्ड जावं आख्खें सगळ्यांक लुकसाण जालें पूण तातूंत भितर हांव म्हणटालो लुकसाण तर ओवरऑल सगळींच जाल्या पूण कांय फायदो जालो असो हांव म्हणटालो की शेतके खात्या मार्फत शेतकऱ्यां भितर एक चळवळ निर्माण जाली एक क्रांती निर्माण जाली म्हणल्यार हरकत ना कित्याक आयज आमी मदीं सुद्दां म्हणजे जेन्ना लॉकडावन आसतना सुद्दां आमचे ऑफीस झेडीओचे ऑफिसां किंवा आमचे हेड ऑफीस आमी केन्नाच बंद केलें ना आमचे संचालक डायरेक्टर किंवा अधिकारी आमच्या ऑफिसांनी येयी किंवा तशें प्रत्येक 12 तालुक्यांनी आमच्या झेडीओ थंय स्टाफाक घेवन म्हणजे मिनिमम स्टाफाक घेवन ऑफिसां ओपन दवरली जेणे करून शेतकऱ्यांक कसलो त्रास जावपाक जायना आनी ह्या सगळ्या काळा भितर आमी इतलेच शेतकऱ्यांक मोटिवेट करपाचें काम केल्लें आसा अवेरनेस करपाचें काम केलां की आयज आमी जर स्वताच्या पांयाचेर जर आमी उबे आशिल्ले म्हणजे सगळेंच जर आमचे कडेन जें कितें लागता तें आमचे कडेन हांगा आशिल्लें जाल्यार आयज आमी दुसऱ्या राज्याचेर आमकां अवलंबून रावपाक पडनासलें हें जेन्ना आमी तांकां नदरे हाडून दिल्लें आसा आनी ताका लागून आयज आमी 15 दीस पयलीं हांवें शुक्रवाराक अशें हांवें व्हिडियो कॉन्फरन्सींग घेवन सगळे झेडीओ कडेन उलोवप केल्लें WRDचे अधिकाऱ्यांची म्हणजे चीफ इंजिनियर सेक्रेटरी धरून ते आमचे सगळे अधिकाऱ्यांची हांवें जॉयंट मिटींग घेतिल्ली आनी त्या प्रमाणांत हांवें आमच्या झेडीओ कामाक म्हणजे ऑलरेडी तुमी स्टार्ट करा म्हणून सांगलें की तेंच्या तेंच्या भागां भितर जे आतां शेताची जी आमी पावसाची पिकावळ घेतात पीक घेतात तेजे उपरांत त्या जमनीचें आमी दुसरी पीक कसली घेतलें तर दुसरी पीक घेतली जाल्यार आमकां त्या भागांनी आमकां WRDचे बंधारां जे बंधारां आशिल्ले ते आमचे कडेन 337 बंधारां जे आसात तो रिपोर्ट आमकां सविस्तर WRDन दिल्लो आसा आनी ताजे भायर ल्हान मोठी बंधारां 2000 वयर आसात म्हणटकीर हे आमी ऑलरेडी आमचे इंस्ट्रक्शन हांवें दिल्ले झेडीओ की तुमी आनी कन्सर्न त्या भागा झेडीओ आनी कन्सर्न इरिगेशनचे इंजिनियर जे आसात AEJ तेमी वचून त्या भागांनी ते इन्स्पेक्शन करून त्या बंधाराचें उदक आमी त्या भागांक लोकांक कशें दितले जेणे करून थंय शेतकऱ्यांचो ग्रूप करून आमी शेती ते उदक बंधाराचें उदक पंप लावन आमी त्या शेतकऱ्यांक दिवंक शकता आनी तातूंतल्यान दुसरी पीक म्हळ्यार आज खास करून आमकां वेजिटेबल्स म्हणजे मोठ्या प्रमाणांत लागता आनी गोंयांत आमची तितली प्रमाणांत करप जायना अशें आमी त्या त्या भागांनी खंयच्या जमनीचेर कितें जावंक शकता हें आमी सर्वे करपाक लायिल्लें आनी आयज जेन्ना 15 दिसांनी परत एक पावटी व्हिडियो कॉन्फरन्सिंगाचेर हांव सगळें आमच्या झेडीओ कडेन उलयलो तेन्ना एक आयकून तेंचे कडसान रिपोर्ट घेवन सामकें एक बरें दिसलें की 12 तालुक्यांनी आयज आमकां जी जमीन आयज पर्यंत पडंग आशिल्ली म्हळ्यार शेती करनासतना कांयच कल्टिवेशन करनासतना अशी दवरली थंय आयज अनेक शेतकरी फुडें सरले आसात आमच्या शेतकी खात्या म्हणजे डिपार्टमेंटाच्या अधिकाऱ्यांनी झेडीओनी वचून तेंकां गांवांनी वचून मिटींग घेतल्यो आसात तेंकां मोटिवेट केल्ले आसात आनी खंयच्या जमनीक कसली पिकावळ येवंक शकता आमी कशें उदक दिवंक शकतात कशें आमी फॅसिलिटी दिवपाक शकतात आमकां रिक्वायरमेंट कसो आसा कितली भाजी म्हणजे आमच्या गोंयांत रिक्वायरमेंट आसा आनी खंयच्या जमनीचेर कसली भाजी बऱ्या पैकी जावंक शकता हें तेंकां पटोवन दिल्लें आसा आनी म्हणून आयज 12 तालुक्याच्या झेडीओचो रिपोर्ट म्हाका येयल्लो आसा म्हजे समक तेमी सांगलां की बऱ्या पैकी आमकां आयज सेकेंड पीक घेवपाक जे लोक आमचे तयार जाल्ले आसा शेतकरी जे पारंपारीक पयलींचे शेतकरी आसा ते आसात त्याच बरोबर काही नवीन भुरगीं सुद्दां खुबशे काल सुद्दां आमकां एक ग्रूप येवन मेळ्ळो आमकां केळावळ त्या भागांतले भुरगे आयले ते म्हणपाक आमी आमकां हें करपाक जाय आमी शेती वेवसाय येवंक सोदता अशे अनेक
म्हणजे ते अशा भुरग्यांक आम्ही फुडें घेऊन ज्या ज्या भुरगीं गांवांनी अशा म्हणजे यंग जनरेशन ज्यांना फुडें सरता आणि शेती व्यवसाय कडेन वळपाक सोदता त्यांकां सुद्धा आम्ही आज म्हणजे त्यांकां चड मोटिवेट करून त्यांकां प्राधान्य दिवपाचे केल्ले आसा की त्या भुरग्यांक पळोवन लागून मागीर दुसरे भुरग्यांक येऊ शकतात. मग शेती व्यवसाया कडेन आयज लोकांचो दृश्टीकोन एक पळोवपाचो एक चेंज जाल्लो आसा आणि म्हणून म्हणटा हांव ह्या लॉकडाऊन पिरियडा भितर ओवरऑल लुकसाण जाली ती जालीच पूण शेती हेतूं भितर एक बरी क्रांती घडून येवपाचें अशें घडलेलें आसा. आयज आमी एक टायमाक एक कृशी प्रधान राज्य अशें आमचें गोंय आशिल्लें. त्या 80s आमचे हिस्ट्री जर पळय इतिहास पळयत जाल्यार 75 ते 80-85 ह्या दरम्यान चडांत चड जमीन आसा ते लोक कसई म्हणजे सगळे हें करी कोण भात करी कोण आनी कितें पिकाळ करी पूण मागीर कालांतरान शेती वेवसाय कमी जायत गेलो आनी एक वेगळे पद्दतीन जे शेतां कोण करी ते आसते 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 कोण कमी जायत गेल्ले गेली पूण आयज परत एक पावटी आयज शेती कडेन लोक वळपाक लागले आसात. आयज सुरवातेकच जेन्ना ह्या खात्याचो 9 महिने पयलो ताबो घेतिल्लो तेन्ना साकून हांवें एक सुरवात केल्ली की आयज आमकां गोंयाक खंय तरी आमचे शेती कडेन पळोवपाचो दृश्टीकोन जो लोकांचो आसा तो चेंज जावपाचो आसा चेंज जावपाची गरज आसा. कित्याक लोक आतां जे शेती पयलीं करी आतां करता सद्या आजून पर्यंत आतां म्हणटून नवे करपाक लागले आसात वळपाक लागले आसात ते काही पारंपारीक काही थोडी शेती वेवसाय करणारे जे लोक आसात गांवांनी तेच करी नवीन म्हणजे नवी पिढी लोक ते हे करिनासले आणि हे नवी पिढींनी शेता कडेन वळपाक जाय नवी पिढींनी शेता कडेन उद्योग ह्या दृश्टीन पळोवपाक जाय आणि हे म्हजो पयलीं सावन प्रयत्न आसलो आणि आतां ह्या लॉकडाऊनाच्या टायमाक कोरोना व्हायरसाच्या टायमाक लोकांक जाणीवकाय जाल्ली आसा की आयज आमी आपल्याच राज्यात राहून आपल्या पायाचेर उभे राहून जर आपूण आपली जमीन आसा ती जमीन आपूण जर कसली आणि तातूंत जर कसले उत्पादन आपण काढले जाल्यार आपूण कसलेंच असलें नाका तें असली महामारी आयली ना कितें आयली जाल्यार आमी आमच्या पायाचेर उभे राहूंक शकतात हे शेतकऱ्यांक कळ्ळें आणि तातूंतल्यान आयज आमी एक बरी सुरवात केल्ली आसा. रिपोर्ट आमी सांगला तशें बरो हें केल्लो आसा. पयर सुद्दां हांवें म्हज्या वाडदिवसाच्या निमित्यान हांवें शेतकऱ्यां बरोबर म्हजो आख्खो संपूर्ण दिवस सकाळचे 7 ते सांजचे 7 पर्यंत हांवें कांय तालुक्यांनी भेट दिली कांय शेतकऱ्यां कडेन जे वचून तेंचे कल्टिवेशन आसा तेंचे थंय पाहणी केली तेंचे अडीअडचणी जाणून घेतल्यो आनी जावं ते मागीर खोला पंचायती भितर आमच्या केप्यां तालुक्याक मागीर ऑर्कीड फ्लावर जावं जावं ते आमच्या गांवडोंगरी सारक्या काणकोण तालुक्याक सातपाल हांगा जे जमनीचे पहिल्यांदाच जमीन हे करपाक लागले आसात भाजीपालो करपाक ती पाहणी केली जावं ते वाडे गांवांक सांगे नेतुले गांवांक किंवा आमच्या सालसेच्या भागांक किंवा केपेच्या भागांक आंबावली गांव आमोण गांव असे अनेक शेतकऱ्यां कडेन हांवें धांवती हे दिले आणि तातूंत भितर काही कडेन अशें आदळ्ळें आमकां की एक उदाहरण तुमकां सांगपाचें म्हणल्यार हांगा जे सातपाली जे गांवडोंगर ह्या भागांनी जे सातुर्ले ह्या गांवांत थंय सुद्दां एक ग्रूप अशें आमकां भाजी करपाक लागले आसता. पयल्याच पावटी तेमी त्या भागांनी पयलीं ऊस उत्पादन करी ह्या वर्साकच तेमी ऊस सोडून त्या भागांक भाजी रोयिल्ली आसा म्हणजे चिली म्हळ्यार मिरसांग्यो भेंडी आनी चिटकी आणि आयज तेंकां ते शेतकरी फार्मर्स आमकां सांगपाक लागले की जेन्ना एक एकरा भितर आमकां उसाचे तेन्ना 1,00,000 किंवा 1,20,000 पर्यंत आमकां इनकम मेळ पुणून ही लागवड केल्ले कारणान पयल्याच पावटी करता खरें पूण 2 ते 2.5 लाख आमचे उत्पन्न जाले आणि जमीन पळयत जाल्यार खडकाळ सारखी फातराची अशी जमीन अशी बरी अशी सामकी हे न्ही पूण अशें आमी काही कडेन बाकीच्या आमी जेडीओक सांगलें त्या भागा ह्या ग्रुपांनी केल्ले आसा तशें बाकीचे फार्मर्स ग्रूप आसा हांकां तयार करा तेंकां व्हरून थंय दाखयात म्हळ्यार एक जर कोण एक मॉडल असो म्हणून जर तयार केल्लो आसा जर दुसऱ्या ग्रुपान जर पळयत जाल्यार ते आत्मसात करून घेवं शकता म्हळ्यार अशे पद्दतीन आयज आमी सगळे कडेन जे दुसरी पीक जे आमी भाताचे पीक घेतात जेन्ना वांयगणी घेतात किंवा पावसाळे घेतात म्हळ्यार खरीप रबी घेतात पण ताजे नंतर जेन्ना त्याच जमनीचेर आमी दुसरी पीक आमी काडपाक शकतात आणि ह्याका आमी प्राधान्य दिल्ले आसा आणि आमच्यो सगळ्यो झेडयो ज्यो आसात ते कामाक लागले आसात आणि आयज म्हाका रिपोर्ट असो मेळ्ळा की सगळे कडेन 12 तालुक्यांनी प्रत्येक कडेन सगळ्यांक वाड जावपाचे कितले तरी हॅक्टर जमीन आयज परत एक पावटी जे शेती भितर हे जावपाचे आसा जी इतली वर्सां अशी पडंग उरती हे एक बरें जाल्लें आसा. दुसरें आमकां जेन्ना हांगा आतां सुद्दां पॅकेज सुद्दां अनाउंस केल्ली आसा 20 लाख करोड जेन्ना पॅकेज आदरणीय प्रायम मिनिस्टरान जे हे केल्या तातूंत भितर सुद्दां आमच्या शेतकऱ्यांक प्राधान्य दिल्लें आसा
म्हणजे शेतकऱ्यांक खंय चडान चड जे कसलेच म्हणजे उणीव भासपाक जायना हो हे थंय प्रयोजन केल्ले आसा. म्हणजे शेती कडेन जावं ते आमचे राज्य गोंय राज्य जावं किंवा भारत देश जावं आज शेती प्रधान जावपाच्या दृश्टीन शेतकऱ्यांक उचली पांवड्यार व्हरपाचे असे काम आयज हे केल्ले आसा. आणि त्याचो भाग म्हणून आयज आम्ही खंयच्याच दृष्टीने गोयचे शेतकरी आहात ते वंचित रावचे न्हू. गोयचे शेतकऱ्यांक सगळे जे कितें साधन सुविधा म्हणजे इन्फ्रास्ट्रक्चर जे उबे करून दिवपाक जाय ते काम करपाचे आम्ही हाती घेतला.